मडगांव पालिकेन बुधवार सावन पालिका वाठारांतलीं अतिक्रमणां काडपाची मोहीम चालू केल्या. बुधवाराक 3 दुकानां मुखावेलीं अतिक्रमणां काडल्यांत आनी बिरेस्तारांक दनपार मेरेन 2 दुकानांचेर कारवाय केल्या अशी माहिती पालिकेचे कर आकारणी अधिकारी अभय राणे हांणी ह्या वेळार दिली. पालिका मुख्याधिकाऱ्यांच्या सुचोवणे वरवीं ही कारवाय केल्या आनी अतिक्रमण केल्लीं आनीक दुकानां दिसलीं जाल्यार तांचेरूय कारवाय करतले अशें अभय राणे हांणी सांगलें. हे कारवाय वेळार जप्त केल्लें सामान पालिकेच्या सुवातेंत व्हरून दवरतले, ताचे मागीर कितें करप तें पालिका अधिकारी थारायतले म्हणपाचें राणी हांणी मुखार सांगलें. हो, एनक्रोचमेंट केल्लो तो काडपा खातीर आमी काल सावन प्रोग्राम स्टार्ट केल्लो आनी काल आमी 3 शॉपांचे हे काडले असो एनक्रोचमेंट आसा तो केल्लो. आनीक ऑलरेडी आज आमी 2 शॉपां हीं काडलीं हांय एनक्रोचमेंट केलेली आनी एक शॉप आतां आमी काडटले. ऑल टुगेदर काल आनी आज मेळून 6 शॉपांचे आमगे एनक्रोचमेंट केल्लो जे पळय आसा ते निवळ करून उडयतले. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार अक्षय सावड्डेकार मडगांव.